आज तुम्ही पळयता आसतले गोंयांत कितलेशे अशे इन्सिडंट्स आमकां दिसून येता आनी लॉ एंड ऑर्डर जो आसा तो टोटल फेल जाल्लो आसा। हांगा जेन्ना मुखेलमंत्री होम मिनिस्टर आसा मुखेलमंत्र्यान ती रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाची गरज आसली, कारण प्रत्येक कडेन परत परत इन्सिडंट जाता आनी हेज्या पयलू रामा काणकोणकराचेर जावं बाकीचे कितलेशे लोकल्स आसा हेंचेर इन्सिडंट जालो। तुम्ही पळयता आसतलो मांद्रे जालो, होणा जालो, तशेंच मडगांव जालो। प्रत्येक कडेन अशे इन्सिडंट हे अटॅक जे आसा ब्रुटल अटॅक हे चालू आसा। आता आम्ही मुद्दम पळोवपाक गेले आनी एक सामको दुखद अशें दिसूंक लागलें, कित्याक इतले वायट तरेन मारलेलो आसा। म्हणल्यार एक राग काडपाचो हितून टोटल ताका फूल डॅमेज केल्लो आसा, तेजे दोळे सुजिल्ले आसा, दोन्ही दोळ्यांचे टोटल सुजलेले आसा, फाटीक पोटार सगळ्याक अटॅक केला आनी इतल्या हितून मारप आनी ओपनली म्हणल्यार दिसा उजवाडे जो अटॅक जाला हे गोंयांत तरी हेच्या पयलीं जायनासले। आता हे गोंयांत जावपाक लागलेले आसा। आयज गोंय यूपी बिहार ह्या मार्गाचेर पावल्ले आसा, कित्याक थंय तशे अटॅक जाता, थंय तशी अटॅक करून मारहाण करता आनी मारून उडयता। पण गोंयांत हें जायनासलें। एक गोंय म्हणटा तें आमची पीस लविंग स्टेट आनी पीस लविंग स्टेट म्हणून आमी हेच्या पयलीं मानता, पण आयज हें अशें ह्या बीजेपीच्या नेतृत्वा खाली ह्या बीजेपीच्या सरकारा खाली हे आयज गोंय हाती भायर म्हणल्यार गोंयची जी लॉ एंड ऑर्डर आसा हो हाती भायर पावल्लो आसा। आयज पुलीस फोर्सान हेंचेर एक्शन हे कोण जे आसा आतां आमी पयला जो न्यूज तितून 5 जाणांक अरेस्ट केल्ले आसा म्हणून, पण बाकीचे अशें जावपाक जायना फुडें बसून आनी हे कोण जे आसा कल्प्रीट जे आसा हेंचेर सारको एक्शन ह्या डिपार्टमेंटान घेवपाक जाय। ज्या मिनिस्टरान चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंतान हेणेनूय हेजेर एक्शन घेवपाक जाय, कारण अशें हें चलपाचें ना। आयज आमचे कोणूय आसूं एक सादारण नागरीक बसून आसूं जो भायर सरता तेका पासून आयज भियात पडली, कित्याक असो इन्सिडंट जेन्ना जालो आमी खंय भोंवतले तेन्ना पासून एक भियात पडटली की बाबा आमचेर कोणी कितें करीत काय म्हणून। आयज कोणी वॉयस आपणाचो आउट करता, आपूण कोणी उलयता, जावं तो एक्टिविस्ट आसूं, जावं तो पॉलिटिशियन आसूं, जावं तो कोणीय आसूं, एक लोकल मनीस आसूं जेणे आपणाचो आवाज आउट केलो नाल्यार तेजेर अशें अत्याचार करप हें कदापि आमी मान्य करूंक शकना आनी हें जावपाक जायना। आयज खंयचेय पॉलिटिकल पार्टीचे आसूं, खंयचेय हितूनचे आसूं, कोणूय आसूं, हेंचेर अशें अन्याय हो जावपाक जायना आनी हें जें जालां हेजो आमी टोटल पूर्ण तरा कंडेम करता। आनी हांगा अटॅक जाता तेची आयडियोलॉजी कितें आसूं, फाल्यां तेजे डिफरन्सीस कोण्या वांगडा आसूं आनी तेणे कसले इश्यू घेतला आसूं दॅट डजंट मॅटर। हेचो मिनींग हें न्हू की ही मारामारी करप नाल्यार ह्या लेवलचे व्हायलन्स करप। कितेंय पर्सनल झगडे आसा नाल्यार वॉटेवर कितेंय आसा जाल्यार ते तुम्ही एक तर कोर्टान फायट करा, नाल्यार तुम्ही कंप्लेनींनी फायट करा, नाल्यार बसोन तुम्ही सॉल्व करा। पूण अशें न्हू, हें न्हू फाल्यां एवरी टायम कोणूय अशें कंप्लेंट घालतलो, डिफरन्सीक लागतलो, काडटले आनी मारतले आनी फाल्यां हेच कल्चर गोंयांत अशेंच चालू उरतलें, म्हणजे कोणूच फाल्यां आवाज काडपाक पावपाचो ना। सो आमचे कितेंय डिफरन्सीस जाल्ले आमकां फरक पडना। आमी हेंय तुमकां सांगपाक सोदता की आयज रामाक लागून म्हाजे तरी ह्या जीएमसीन सेकंड टायम जेन्ना 2016 काय 17 आमी आम आदमी पार्टीन आसले तेन्ना आमी एक प्रोटेस्ट करताले। म्हाका दिसता सीएमाचो तेन्ना पार्सेकर आहलो, त्याच्या ब्रदर इन लॉचो करप्शनाचे प्रोटेस्ट चलताले, तेन्ना पासून रस्तो आमी आडयल्लो। तेन्ना असेंब्ली चालू आसले आनी तेन्ना पासून रामांक तेन्ना पुलिसांनी मारलेलो। तेन्ना ह्याच जीएमसीन आमी येयल्ले तेन्ना म्हाका दिसता 1-2 दीस कितें तरी आसलो तेन्ना आमी त्याच्या वांगडा 2 दीस ह्याच जीएमसीन आमी 2 दीस रावल्ले। आमकां तो दीस आतां जेन्ना येतना आमी हें डिस्कस करताले की हे जो परतो जे हे अटॅकाचे न्ही असले हे चल्ला पळय हे खंय तरी स्टॉप जावपाक जाय म्हणजे स्टॉप जावपाक इज नॉट ओन्ली अबाउट ड्रामा। आयज आमच्या फाटल्यान हे भुरगे आसा, आयज ह्या भुरग्यांचेर पासून अटॅक जाला, पंचायतीन तेंचेर आंगार मारून येयल्ले आसा। आमचो कल्पेश मडकर कोलवाळचो भुरगो तेचेर पंचान तेन्ना कानपटार मारले, तेका मारपाची चिंतलेले। मागीर आमच्या रुबर्ट पेरेरा तेचेर अटॅक जालो, मागीर आमची मनिला शिरोडकर तिचेर पंचायतीन अटॅक जाले। अशे कितले अटॅक आमच्याय भुरग्यांचेर जाले, पूण ते इतले ब्रुटल नासले। पूण हेच जर हे ब्रुटलिटी जर वाडत रावली आनी हेच जर व्हायलन्स जर लिमिट क्रॉस जाले जाल्यार फाल्यां एवरी टायम आमच्याय भुरग्यांक तसोच मार पडपाक शकता। म्हणून आमी चिंतले की बाबा ही आमची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा रामा वांगडा रावपाक। कोणूय तो भुरगो आसलो फाल्यां दुसरो सुद्धा एक्टिव्ह जाल्लो जाल्यार आमी तेंच्या वांगडा रावतले। आमी एज अ रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी आमचे पॉलिटिकल डिफरन्सीस कितें आसले वी प्रॉमिस की जेन्ना जेन्ना अशें कोण कितें करपाक सोदतले, गोंयची नांव बदनाम करपाक सोदतले, गोंयांत व्हायलंट कल्चर हाडपाक सोदतले, तेन्ना आमी त्या मनशा वांगडा फूल फोर्स उबे रावतले। अशें न्हू की हांव येतलो गिरेश येतलोच न्हू, आमचे सगळे भुरगे घेवन आमी थंय हजर आसतले। इवन सुद्धा फुडें केन्ना आतां फुडें कितें प्लॅन जातलो, एसटी भाव आमचे येयल्ले तेंच्यान जर कितें कॉल जाता नाल्यार आनी बाकीचे कोणाचो कॉल करतले जाल्यार ते हेका आमी ह्या मोर्चा काडटाना वॉटेवर कितें रामाक जस्टिसाक लागून जाल्यार ते हेतून आमच्या पार्टीचो आमच्या भुरग्यांचो पूर्ण सहभाग आसतलो आमी तुमकां सांगता।